काल एक व्हिडिओ येयलो आमचो मिनिस्टर रोंबो हांगासरलो पणजेचो आमदार कितें उलयता कितें ना तें तेकाच खबर तें कितें उलयता तो तेजो अर्थय तेका खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना। तो कोणाच्या हेंगेश उलयता तो हो आमचो जावन आहा एक्स डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया। हें सोड, हें बाकी सोड, तेणी केल्ली कामां केल्या ती लोकांक आख्ख्या जगाक खबर आहा। जगाक ते हेका खबर नासतलें पणजेच्या आतांच्या आमदाराक तेजे एरियानूय कामां जाल्या पळय ते तेजे थ्रू केल्या तेणी। हें आख्खे पणजे लोकांक खबर आसतली तो लोकांक आतां कितें करपाक सोदता काय म्हाका खबर ना। तेजे एरियेन तो आपूण इतली कामां केल्या तालिगांव केल्या म्हणटा पळय ते तेज्याच टेन्युअरान ती कोणाच्या ह्या भाईच्याच टेन्युअरान। भाई आमचो मनोहर पर्रीकर आयजो उलयता तुज्या बापायन 25 वर्सां पाड घातल्या म्हणटा तो न्हय। ही लँग्वेज तेज्या तोंडान कशी येता ती कळना म्हाका। आयज तो हयात ना म्हणून येता आनी आमचे सगळे बीजेपीचे। आनी हांव म्हजें सांगता हांव एक्चुअली म्हाजी फॅमिली बीन काँग्रेस ह्या मनशाक लागून आमी चेंज जाला। हांव पर्सनली चेंज जाला, आमची फॅमिली चेंज जाल्या आनी बीजेपी गेल्या, आख्खी बीजेपी गेली आमी पूर्ण ह्या मनशाक लागून। कोणाक लागून? ह्या भाईक लागून। तेणी ही बीजेपी वयर येवपाक आयज गोंयान हे सगळे आपूण राज करता पळय हो तोच ह्याच मनशाक आतां सपोर्ट करता। कोणाक हे खंयच्या पार्टीन आहा उलयता तो हो आतां उलयला पळय तो खंयच्या पार्टीन आहा रे बाबा? खंयच्या पार्टीक लागून तूं उलयता? ह्या पार्टीक काय लागना? आमचे कोण ना बीजेपीचे कोण ना हांगा? आहा मरे आमचे अध्यक्ष आहा, सीएम आहा, हे खंयच्या पार्टीचे? आमच्याच पार्टीचे। हो तेंकाय भिना मरे, कोणाक भिना? पार्टीन शिस्त बीन काय ना, चलना काय? म्हाका कांय कळना कितें तें। आयज हांव रावता पळय ते एरियेन आनी हांव आतां आयज कावन्सिलर आहा। हांव कावन्सिलर जाला म्हणटा कोणाक लागून? बीजेपीकूच लागून। आमच्या मिलिंद सर आमचो मिलिंद नायक सर तेका लागून हांव कावन्सिलर जाला। आनी त्याच एरियेन रेड लायट एरिया ती त्या रेड लायट एरियाक फूल डेमोलिश करपाक कोर्टाची एक ऑर्डर येयली ताचो फायदो घेवन ह्याच सीएमान आमच्या डेव्हलपमेंट केल्ली। एक्स सीएम मनोहर पर्रीकर आयज ते एरियेन रवींद्र भवन आहा। म्हाका इतलेंच वायट दिसता आमचे हे मनशाक एगेन्स्ट उलोवपाचें न्हू कोणी उलोवपाचें न्हू। दुसरे कोण उलयता पळय काँग्रेस ते पडलेले ना, आमी ते केअर करना। तुमी हांगा येता, तुमी सगळे बीजेपीचो फायदो घेता, मिनिस्टर जाता आनी तेंच्याच एगेन्स्ट तुमी उलयता न्हू, वायट दिसता। आनी आमचे पार्टीचे लेवल कोण तेजेर कांय उलोवपाक सोदना। एक दीस हांव रावलो, व्हिडिओ काल काडपाचो आसलो, आमचे व्हडले लिडर कोण उलयतालो पूण रावलो आनी आयज ते रावंक ना उलोवंक ना म्हणून आयज हांव काडटा व्हिडिओ काडटा आनी हांव सांगपाक सोदता हेजे फुडें तुमी तेजेर एक्शन घेया ना घेया, कितें करता करा, पूण हेजे फुडें असले व्हिडिओ येवपाक जायना। आनी बीजेपीन एक शिस्त आसता बाबा, बीजेपी शिस्त आहा ती बाबा मेंटेन करची तुमी सगळ्यांनी हेजे फुडें। आनी हांव सांगता हेजे फुडें अशें जावपाक जायना। असले मिनिस्टर फायद्याक लागून येतले आनी वयतले कितले दुसरे फुडें। आयज आमच्या हितून आहा बीजेपीन, फाल्यां आनी खंयच्या पार्टीन वयतलो, पूण तुमी तेजो फायदो घेवं नाका। आनी आमच्या पार्टीचे एगेन्स्ट तुमी अशें उलयल्यार आमकां ह्या मनशाक लागून तरी उलोवपाक न्ही तुमी। आनी एक हांव सांगपाक सोदता हो व्हिडियोक लागून मरे कोण उलयना ना अशें ना। म्हाका हांव मनाक लागलें म्हणून हांव म्हाजें तोंड फोडून हांवें उलयलो। आनी एक सांगता सगळ्या आख्ख्या हितून मरे बेजार जाल्ले आहा, सगळे कार्यकर्ते बेजार जाल्ले आहा। आनी हेजे फुडें पक्ष इश्टीन मरे एकूच निर्णय घेवचो असले आनी हेजे फुडें तुमी व्हडले मिनिस्टर तांकां सांबाळा आनी हेजे फुडें असलें जावपाक जायना ही तुमी नोंद घेया तेजी।